आज डोर टू डोर पोत्तून करपा आहले आमी आनी आज कुंकळ्ळे कॉन्स्टिट्युएन्सी सदांचे बरी बरो रिस्पॉन्स आनी एकूच अपेक्षा आहा लोकांची त्या नीड ऑफ चेंज आनी चेंज म्हळ्यार आरजीपी ही आरजीपी फकत चेंज करपाक शकता कित्याक इतली वर्सां नॅशनल पार्टीचेर विश्वास दवरून गोंयकार फटवला जावं ती बीजेपी जावं ती काँग्रेस हे दोनूय पार्टीचेर मात्तूय गोंयकाराक विश्वास ना ते व्हडले व्हडले नेटान भाशण दिता आसतले पूण ग्रावंड रियलिटी फकत ना आरजी जाणा लोकां मदें मिसळ जावपाक फकत ना आरजी पावल्या आनी खंयची पार्टी पावना आनी उदरगत करतली आनी गोंयचें बरेपण करतली म्हणटात ती फकत ना आरजी आयचो रिस्पॉन्स जो पळय कुंकळ्ळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहलो तो एकदम बरो आहा आनी सरकार बदलपाक जायो कित्याक दर दिसाक एक कारस्थान ईद आसता आयच्या दिसाक म्हणल्यार शाहजहानान आनी एक आमचेर घातलो आहा गेल्ले पाटी एक ती कला अकॅडमीक ती डुप्लिकेट काम करून उडयल्ली कोसळून गेल्ली देवा कृपेन तेन्ना देव बरो आहा म्हणून आमचो कोण कोणाक लायफ थ्रेट जावं ना कोणाचें लायफ हें जावं ना आमचे आर्टिस्ट सगळे सेफ आहले इथे आनी एक पावट पडली आज आमको कोसळ्ळी कितकोन कित्याक तुमी डुप्लिकेट काम करता कित्याक तुमी सगळे थिंगा पकरोवन हातात ते पयशे ते काडलोले ते एका टेंडरिंगा काडलोले ते थिंग सारखे यूज जायनात ते कारणाक लागून ते कला अकॅडमी कोसळत रावतात आतां परतून आनी एकदां गोंयकारांचेर आनी एक हडको घातलो आहा आनी एक हें घातलो आहा 50 करोडां पूण गोंयकारांनी आनी 50 करोड काडून हे कला अकॅडमीन दिवपा पडटो दिसता म्हाका हे शाहजहानाच्या हातीन घालून पडटो दिसता आनी ते परतून 50 करोड घातले तितली कितली घुसपागोंदळ करता ते शाहजहानू जाणा कित्याक एका हे घुसपागोंदळ हे मिलावट करपाची हेजो हेतू जावन आहा तो शाहजहानाचो आनी हेंकां मिनिस्ट्रींतल्यान देंवोवपाक जाय आहलोले हेंचे पद ते काडून घेवपाक जाय आहलोले कित्याक सीएम तेंगेर कांयच चवकशी करना कित्याक सीएमाकूय जाय सीएमाकूय कित्याक काडना ते आमकां खबर ना आनी कोणूच सीएम आहलोलो हे सीएमा जाग्यार हेजें पद आतांचे आतां देंवोवपाक आहलोलें एक पावट जालें आयज दुसरी पावट जालें आनी आमच्या आर्टिस्टांक कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार आसपाचो कित्याक हे आर्टिस्टांक सांगता हे आर्टिस्ट तुमच्या जिवाचे हेंकां मातूय पडोंक वचना ते कारणाक लागून हे डुप्लिकेट काम करतात आनी आतां हेंकां देंवोवपाचें काम फकत ना आरजी करतली आनी हो देंवयतलो फकत ना वोट मारून गोंयकार देंवयतलो अपेक्षा करता गोंयकारा लागीं 7 तारखेर तुमी आयज हो मोग दाखयतात तोच मोग तुमी 7 तारखेर दाखोवपाचो आनी शाहजहान आनी हें करतात तेंकां देंवपाचें कित्याक हेंकां एक पाट निवडून हाड म्हणटरी हो कापतलो आनी कितें करतलो हेंकां चड एस्टेटमेंट करपाचो आहा एक सोमतो आमी देंवया हेची खुर्ची कापून एका जमणेर बसोवया आमी देव बरें करूं सो नमस्कार आनी येवकार आज आमी कुंकळ्ळे मतदारसंघान आसा आनी जो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो गोंयकाराचो खास करून हो व्हडलो रिस्पॉन्स आसा आनी लोक जे गोंयकार आसात जे रावल्यात जे कितें एम्प्लॉयमेंटाचो रेशो जावं बिझनेस जो लोकांचो जे कितें डावनफॉल जाला तेजेर खंय राग काडपाक रावले जे 7 मेक इलेक्शन जातले तेन्ना जे गोंयकार उठ्ठले तेन्नाच हे जे बीजेपी सरकार आसा जावं हे काँग्रेस आतां खंय तरी जागे जाल्यात लेट जागे जाल्यात आनी आमी हे करतले ते करतले म्हणटा इतले वर्सां तांचे कडेन कांयच करपाक जालें ना तो खास करून जो फ्रांसीस सार्दिन MP आशिल्लो ताचे कडेन सुद्दां कांयच करपाक जालें ना आनी हे बीजेपी सुद्दां इतले वर्सां हांगा राज्य करता ते कितें करपाक सोदता ते गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा आज गोंयकार सगळो उपेक्षीत आसा आनी त्रासान पडलेलो आसा आनी कॅन्डिडेट सुद्दां कसले दिल्यात ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव एकूच मागता आयचे घडयेक जे आरजीपी गोंयची पार्टी आहा तांकां खंय तरी तुमी सपोर्ट करून निवडून हाडचे आनी आमचें गोंय सांबाळचें देव बरें करूं जालें